हाय फ्रेंड्स, तुम जाणा एक एक रिस्पेक्ट म्हळ्यार कितें तें? जेन्ना आमी दुसऱ्याक बरें करून उलयताय या बरें करून तांकां वागताय जाल्यार ती आमचे कडेन सेम वे ट्रीट करतली. सो तेन्ना आमी एकमेकाक एक्सचेंज करताय रिस्पेक्ट. जेन्ना मनीस तुकोडे आर्ग्युमेंट करता या कित्याकूय बेश्ट बेश्टें हें करता, किजील करता, तेन्ना तसलें आमकां रिस्पेक्ट दिवपा जायना. सो तसले मनशाक नाका रिस्पेक्ट घेवपाक, तांकां कोणा. सो तसले मनशाक रिस्पेक्ट दिवन फायद ना. आनी जेन्ना मनीस चड डिमांड घेता, ओके, डिमांड घेता आनी आपणा जिवा व्हडलोसो अजमोता न्हू, आपूण सारको जाणवायेचो, जेन्ना आमी कितें ताका विचारलें, किरकीर फिरफीर फुरफूर करता जाल्यार त्या मनशाक रिस्पेक्ट कितकोन दितली दुसरे मनीस? That is the fact.